Hello and welcome to Goa 365's News Bulletin. I am Susan Gomes and these are the headlines. Hot weekend wave subsides, cooler temperatures and clear skies forecast for Tuesday. Samajwadi Party's challenging condition to Congress threatens India bloc unity. Seat sharing talks hit snag ahead of 2024 Lok Sabha elections. And now for the news in detail. Tensions flared in San Jose de Ariel as the inauguration of Shivaji statue in an open field of the village turned violent. Social Welfare Minister Subhash Desai was pelted with mud and police lathi charged locals who were questioning how statues were being installed unannounced all over the state. Hundreds of locals had gathered to oppose the installation of the effigy. Led by the local Punch, the main allegation is that the statue was being installed without their knowledge. Protesters pelted Faldesai with mud as he was leaving the venue, which led to police being ordered to lathi charge the opposing group who were not allowing the installation to take place. The Punch and even local BJP leaders questioned how the statue was installed without taking locals and the Panchayat into confidence. The Punch has also alleged that the construction was done illegally and that some outsiders were involved in the installation of the statue in their village. हिंगा माती गायलो ही प्रॉपर्टी दुसऱ्या गेली पकला गेली आणि इतू टेनंट आहा टेनंटा गेला डिमांड फुलफिल कोण आसना व तेंगे कितें आहा तें रिटर्न दिना आसना तेणी हिंगा मशीन लायली माती गायली ही गोयर आसना आणि आम खबर पासून हा सकाळ सांग शिवाजी पुतळो घाताय आता तेंगेले शिवाजी बॅनर लायले आणि कितें पुतळो घाताय आता तेणी हुई 9 तारखेर पंचायता कडेन परमिशन मागलोलें आपण थिंगा प्रिंट कित कोताय म्हणून पंचायतान तेंगा कांय परमिशन दिलना कांय ना जाल्यार पंचायतान परमिशन दिल नासतना तुमी स्टार्ट केलें कशें आनी तुमकां तर घालूंक जाय शिवाजी घात म्हणटा ती हाल जयंती मग शिवाजीची जयंती जाय तितले बरे प्रॉपर वेयान गायले आनी तेका दवरया मरे थिंगा कित्या इलिगलिटी कोण कित्या हो पब्लीक फोर्स पब्लिकाय पयशे इन्वेस्ट करून पुलीस फोर्स आला इतलो लॉ एंड ऑर्डर जायत म्हण कलेक्टर येयला मामलादार येयला फ्लाइंग स्क्वॉड येयलो हा हें कितें. Hi, this is Savio Rodriguez of the BJP. It is my earnest appeal to my sisters and brothers in the Whelan constituency to not fall prey to the intent of some elements who want to disturb the communal harmony that exists in Whelan. If you have any objection to the installation of a statue for Shivaji on a private property, then the right course to take is a legal course to challenge it in a court of law. There are some elements who want to stir a communal discord between the Hindus and the Christians. Coming out and creating a tense situation will only flare up an issue that can only be sorted by law. Whatever you might think about the contribution of Shivaji, I, as an Indian Christian, would like to openly state that I am disappointed that some people in Goa are using a patriot and a nationalist like Shivaji to play communal politics in this state. The valor, the courage exhibited by Chhatrapati Shivaji for our motherland is an inspiration to every single Indian and must be an inspiration. तर आता कलेक्टराक पयलीं आमकां सांगिल्लें फॉर्म 114 पडे आहा न्ही कुडक्याचे 229 बी आहा ते येवपा तो रावतलो ट्रेसपास जाता ही दुसऱ्याय प्रॉपर्टी मागीर कलेक्टर म्हळ्यार ते फॉर्म 114 ओनराचें नांव आहा मागीर हें तेणें तकलेलो व्हरपा दिला पयलो व्हरपा दिला मागीर आमगे साहेबान ते फॉर्म 114 हेजे काडलें MLA साहेबान काडलें आणि थंयल्या फॉर्म 114 पडे लुगराचो हे वचपाक पॅसेजीचो तो त्या भाटकाराचे ना पयलीं भाटकाराचे आहा
तो क्लेम करता हेय भाट आपल्याक घे म्हूण वेरेज क्लेम करता जाल्यार तेगे फॉर्म 1 and 14 एज ऑन डेट तेजे नांवाचें ना तरी तेका आमी तेका प्रश्न विचारले तेका सांगिल्लें तेका बंद कर मदें आमगे ट्रेसपास जालें हें सगळें आनी MLA साहेबान विचारले कडेन आतां ट्रेसपास केस घाले तूं कितें करतलो एक्शन घेतलो ते कडेन हें विचारलें कलेक्टरा कडेन कलेक्टर नीट जालो कांय रिप्लाय दीत ना मागीर हेजे कोर्टा हें प्री प्लॅन म्हणून हे प्री प्लॅन हेंगेलें सगळें प्री प्लॅन आहा आनी तेणें तेका ही हॅज ऑलमोस्ट तेज बराबर गेलो तो थिंगा हें करपाक व्हरपाक आनी हें तरी तेणें बंद केल्लो ट्रेसपास ही दुसऱ्याची प्रॉपर्टी ट्रेसपास करपाक आनी आतां देखून तेका सांगूंक गेल्लो सर चोय आतां तूं म्हाका सांग आतां तूं म्हणटालें की हो पुतलो वतलें आनी थिंगा दवरतलें आतां हें कॉन्क्रिटींग चलता आतां अर्दवर जाल्यार कॉन्क्रिटींग चलता तेंका परमिशन ना पंचायताचें तें बंद कर म्हूण तें तेणें आयकलां आनी ओगी रावलो आनी फुडें गेला he is within the power he can stop it he is above the panchayat the government authorities is no reply On the flip side, however, those participating in installing the statue claim there was no illegality involved in the installation. They say the field was being used with due permission from the owner and even brought out documents to prove that the owners had allowed it. ते सुद्दां मनीस जेन्ना आसात आनी जेन्ना तेणी तो पुतळो घालपाचें ठरयलें आनी पुतळो बिलोंग्स द ओनर जो आसा त्या जमनीचो तो ओनराचे कन्सेंट आसा दिस इज द डॉक्युमेंट सर्वे नंबर 229 सब डिविजन 5 हेतून भितर ह्या जाग्यार ओनराक कांयच प्रॉब्लेम ना की आपूण आपल्याच्या जाग्यार थंय शिवाजी महाराजाचो पुतळो आनी तेणें तशें रिटर्न बरोवनूय दिल्ले कडेन आसा की तुमी आपल्या प्रॉपर्टीन शिवाजी महाराजाचो पुतळो इन्स्टॉल करपाक शकतात. कोणें म्हाका अरावंड 9:30 कितें फोन मारलो हिंगा ते पाद्री बाटान पंच मेंबरान फोन मारलो हिंगा इलिगल फिलिंग चलता आनी JCB येयला ती हिल गार्डिंग चलता सो तेका लागून हांव हिंगा येयलो थिंगा चयला ती थोडी मात थिंगा येयलो आनी 2 JCB आहले तेज फाटल्यान जो इश्यू जालो कितें थिंगा प्लॅटफॉर्म करता आनी छत्रपती शिवाजी महाराजागे कितें स्टॅच्यू सो दॅट इज अ डिफरंट इश्यू सो आमी येयले हे इश्यूवाचेर मागीर जालें थिंगा जाय डिस्कशन जालें मागीर ते म्हणपाक ते टॅनंटाक न्ही परमिशन घेतलो सो अजून पासून हांवें सांगलें फकत हे फ्लायंग स्क्वॉड आपयल्ले म्हणजे JCB हिंगा काड हो क्रावड सगळें डिस्पर्स जालो आनी PIनी एश्युरन्स दिल्लें आपूण ह्यो दोनी JCB काडटा ते माती व्हेल्यो फ्लायंग स्क्वॉड हाडटलो आनी हिंगा सगळ्यांनी वचपाचें जेवपाक वचपाचें अरावंड 2 o'clock. Ramesh Naik Raut, Srishti Athanikar and Nikhil Zalmi for Goa 365. Leaders from various political parties reacted very strongly to the incident which unfolded at San Jose de Ariel earlier today. They alleged that it was the effort of a certain section to create a divide and stoke communal tensions. Listen to what they have to say. आयज शिवजयंती म्हणून काल सगळे बेकायदेशीररित्या थंय घालपाचो प्रयत्न जालो आनी सरकारी यंत्रणा आनी पोलीस हांचोय त्या लोकांक इलिगल काम करपाक पाठिंबो दिवपाक मेळ्ळो आनी तो पुतलो थंय व्हरून पावयलो. आयज सकाळ फुडें जेन्ना सुभाष फळदेसाय जो समाज कल्याण मंत्री थंय गेलो थंय वतकच स्वाभावीक स्थानीक लोकांनी ताका विचारलें तुमी कितें आयलात ताणें सांगलें आपूण थंय पुतल्याचें अनावरणा वता. त्या लोकांनी विचारलें परमिशन आसा काय कितें तेमी सांगलें परमिशन ना आनी पंचायत बॉडीनूय परमिशन दिलां. जाल्यार सर तुमी कितें वतात कारण तूं एक संविधान पदाचेर आसलो मनीस जेन्ना मंत्री आमदार जेन्ना अशें करपाक लागले जाल्यार सर्वसामान्य मागीर कोण कशें करतले. त्या वेळाचेर सुभाष हांवें व्हिडिओ पळयता तातूंत कळटा की छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतलो घालपाक तुमचो विरोध आसा काय कितें. सगळ्या लोकांनी एकमुखी सांगलें ना आमचो विरोध महाराजाच्या पुतल्याक कथेय ना पूण तुमी तो इलिगल घालनाकात कारण म्हजो जो मित्र आसा फ्रेडी त्रावासो हो सदांच इलिगल हेजेर आवाज करता. मागीर ते इलिगल हिल कटिंग आसत इलिगल क्रेशर आसत हाजेर तो आवाज करता तसोच तो स्थानीक जें जें कितें इलिगल आसा ताजेर आवाज करता. ताका अक्षरशः थंय मारलो पायांनी बुटांनी पोलिसांनी आनी तांचे बरोबर जे कोण आयिल्ले हांव तांकां गुंड अशें संबोधीत करता त्या लोकांनी मारलो. आतां म्हाका प्रश्न पडला हांव ज्या समाजांतलो तो मराठा समाज विकास भगत होय मराठा समाजांतला संदेश तेलेकर जो आपाक रिप्रेझेंट करता आनी हो काँग्रेसी रिप्रेझेंट करता विराज नागवेकर होय मराठा समाजांतला. छत्रपती शिवाजी महाराज कोण ताणें आमकां आदर्श घालून दिलो खंयचेच बेकायदेशीर कृत्य करनाकात आनी असत्याच्या विरुद्ध तुमी आवाज करात. अशें आसलेल्या महाराजाक खंय तरी बेकायदेशीररित्या तुमी व्हरून पुतलो घालतात आनी जेन्ना स्थानीक लोकांनी विरोध केलो की तुमी म्हणटात ना तुमी कितलोय विरोध करूं आमी घालतले ही एक तरेची हुकुमशाही एका सरकारी पाठबळ आसा हाजी दुर्दैवी दिसता आमकां.
त्या व्हिडिओतल्यान आनी एक गजाल येता की तो सांगता तुम्ही मागीर डेमोलिशन काडाय. म्हणजे डेमोलिशनाचो प्रकार कलंगूट कितें घडला तें आमकां खबर आसा. मागीर सरपंचा माफी मागूंक पडलें. तुम्ही कितें करपाक सोदतात हो मुळावो प्रश्न. गोंयांत सगळे तरेचे समाज आसात आनी सगळे तरेचे समाज सदांच बऱ्या रितीन एकमेकाच्या खांद्याक खांदो लावन काम करतात आनी प्रत्येक सण मनयतात, सगळे करतात. आज गोंयचो क्रिस्तांव भाव, मुस्लीम भाव सुद्धा छत्रपती शिवाजी महाराज की म्हणले की जय त्यांचो हात म्हणपाक सदांच फुडें येतलो आनी वयर येतलो. सो अशा वेळार हे सरकार कितें करपाक पळयता आनी कोणाच्या थ्रू जो विराज देसाय म्हणून जो भुरगो आसा, जो बजरंग दलाचो मनीस आसा, ताजो रोल फाटल्या कांय दिसांनी राजकारणी वापरपाक लागला, ताका वापरून ताज्या थ्रू पॉलिटिक्स करपाक लागला. हें सगळ्या लोकांक उगड दिसपाक लागला. जो मनीस सीएमाच्या कॅबिनान बिंदासपणे म्हणजे कोणीच आडयनासतना वचपाक शकता आनी थंय सगळे प्लॅन करून येवन मागीर जाग्यार इम्प्लिमेंट करपाक शकता, हाजो रोल जो आसा तो म्हाका दिसता आमी मराठा समाजान खंय तरी लक्षांत घेवपाक जाय. कित्याक तो बाकीच्या परस आमकां चड डेंजरस आसा. कोण हो विराज देसाय, कितें रोल आसा हाजो, कितें करता हो, हाजो हिस्ट्री काडात, बॅकग्रावंड काडात. केपें सारक्या प्लेसीर, बाळे सारक्या प्लेसीर कॅसिनो चलोवपी, इलिगल कॅसिनो चलोवपी भुरगो. ह्या मनशान वचून थंय गांवच्या लोकांक वॉर्निंग दिवप आनी आमच्या आमदाराक क्रूज सिल्वाक ताणें वॉर्निंग दिलें. हांव ताका सांगपाक सोदता, हिम्मत जर आसा न्ही, हांवूय मराठा, हिम्मत आसा न्ही, यो कॉन्स्टिट्युएन्सीन यो, कांय प्रॉब्लेम ना. तुका जर खरी हिम्मत आसा, तुका जर खऱ्या तुज्या शौर्याची, तुज्या ताकदीची जर तुका प्रदर्शन करपाक जाय न्ही, खेळ, गोंया खातीर बॉक्सिंग खेळ, गोंया खातीर बाकीचे स्पोर्ट्स खेळ, मेडल्स मेळोवन दाखय, जाल्यार तुका मानतले आमी गोंयकार म्हणून, जाल्यार तूं खरो मर्द मराठा म्हणून आमी तुका समजतले. हो मेसेज हांव ताका दिवपाक पळयता. म्हाका दिसता सरकारान खंयच्याच पद्दतीन गोंयच्या लोकां मदीं फूट घालची न्ही, खंयच्याच प्रकारची फूट. आनी मराठाचो जो मराठा लोकांचें जें दैवत आसा शिवाजी महाराज, ताका वापरून तरी ही फूट घालची न्ही. आनी हेंच हांव आमच्या सीएमाक सांगपाक सोदता, इंटरफियर कर, तुज्या आमदाराक, समाज कल्याण मिनिस्टराक सांग. आनी जाता जाल्यार आयचें जें टेन्शन ताणें जें सांजुलें एरियल ह्या गांवांत तयार केला, ताज्या खातीर ताजेर ऑफेन्स रजिस्टर कर. हांव मागता की ताजेर ऑफेन्स रजिस्टर जावचो. आतां हो आर्याल म्हणटा विलेज पंचायत एरिया, खंयची बिल्डींग बांदपाक गोवा पंचायत राज एक्ट आसता, त्या पंचायत राज एक्टा अंडर सेक्शन 2(2) म्हणटा, जेन्ना कोणूय मनीस एक एप्लिकेशन करता, बाबा आपल्याक बिल्डींग कितें कन्स्ट्रक्ट करपाक जाय, तो ताणें त्या सेक्शना अंडर अप्लाय करप. हातून कितें जालें, तेंच्यांनी कोणी अप्लाय करपाक 9 तारखेर केलें. 1 म्हयनो पिरियड आसता पंचायतीक. एक जरी तर पंचायतीन तर ऑर्डर कम्युनिकेट केल ना ऑर अलाव केल ना जाल्यार 66(5) म्हण आसता, तो ती ऑर्डर ताणें डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ पंचायताक चॅलेंज करप. हो कायदो. आतां हे जें केलां, 9 तारखेर एप्लिकेशन घातला, 9 तारखेर एप्लिकेशन घातला, 15 तारखेर मिटींग जाली. मिटींग जातकीर तेंच्यांनी ठरयलें बाबा थंय वचून इन्स्पेक्शन घेवया, प्रोसिजर मॅटर सबज्युडिस म्हणून दवरया. तरी हे वचून इलिगल हे करता आनी तातूंत भितर बाबा एक गोंयकार सोशल वर्कर विचारता जाल्यार मारप. आनी तातूंत भितर वॉट मिनिस्टर सुभाष वता, इलिगल आसा, डेमोलिश करे, ही पद्दत न्हू. काय तुमी बाबा कॉन्स्टिट्युशनल पोजिशनार आसा, तुमी अशें करची न्हू. शिव जयंतीचो मोठो साजरो जाता ते आनी थंय पळयलें जाल्यार खरेंच एक दिसून येता चित्र कशे भशेन शिव जयंती त्या लोकांनी मनयली. आय वॉज देयर. आमचें स्वागत कशे भशेन लोकांनी केलें, कशे भशेन ती मिरवणूक भायर सरता आसतना लोकांक शिटकावणी दिली की खंयची मर्यादा पाळपाची, कशे भशेन वचपाचें, रुल्स एंड रेग्युलेशन्स कशे घातले, हे पळयलें जाल्यार दीस इज कॉल्ड शिव जयंती. where there is brotherhood, where there is joy all around. पण हे तुम्ही कितें विचारता, that is only cause tension among people. अरे एकाच गोंयान, ल्हानशे गोंयान थोडेशे लोक आनी तेच झगडटा. We are not in favor of that. We are in favor of embodying the true spirit of what Shivaji Maharaj was, how his governance was, how he managed during that era. Sandeep Tuekar, Subhashish Govekar and Shivani Sangelkar for Goa 365. The Anjuna-Vagator coastal belt, which is usually buzzing with tourists, remained closed on Monday owing to an area-wide shutdown called for by a section of the locals and business community.
The shutdown comes in response to the High Court's order to seal 175 illegal establishments, including restaurants, shops and other businesses. Here's our reporter Sandeep Kamulkar with the details. जो हणजुणकरांनी काल एक डिसिजन घेतलेले की आज सगळे शॉपां बंद दवरप, कारण जे कोर्टाची ऑर्डर आसा ते एनडीझेडा अंडर जी कन्स्ट्रक्शनां आसा, इलिगल कन्स्ट्रक्शनां जवळ जवळ 175 ती सील करपाची. जवळ जवळ म्हाका दिसता भितरली 10 कन्स्ट्रक्शनांक सील मारलेले आसा पंचायतीन, आनी हो इश्यू तसोच चालू तापलेलो आसलेलो. आयज सगळे हणजुणकार एक जाले आनी तेंच्यांनी मिटींग घेतली, आनी त्या मिटिंगेन अशें डिसिजन जाला की सरकार जर हे डिसिजन जर रिबॅक करिना, न्हय सुप्रीम कोर्ट ना जाल्यार हायकोर्ट ना जाल्यार गव्हर्मेंट जर हेचेर कांयच जर डिसिजन घेयना जाल्यार आमी ह्या आतांचे अपकमींग जे इलेक्शन आसा तेका आमी बॉयकॉट करतले म्हणून, आनी BJPच्या विरुद्ध आमी सगळे जाण वावरतले अशें व्हडलें एक डिसिजन घेतलेलें आसा. तेतूंतल्या तेतून आयची जी मिटींग जाली तातूंत तेंच्यांनी खुबशीं डिसिजनां आनी खुबशे पॉयंट्स सांगलेले आसा की कितें जावं शकता, कारण हो जो कायदो आसा तो फक्त हो गोंय पुरती खरो ना, हो एंटायर सगळ्या इंडिये पर्यंत आसा. आतां एकटो जर कोणूय उबो रावत जाल्यार त्या सायडीची सगळी सील जाता, म्हण ते सुद्दां करचें न्हय बाकीच्या कोस्टल बेल्टाच्या लोकांनी, कारण कोणाचेर बोट दाखयलें जाल्यार होच प्रॉब्लम जातलो. आतां होच प्रॉब्लम हरमला जावं शकता, मोर्जे जावं शकता, आशवे जावं शकता, नाल्यार एंटायर कोस्टल बेल्ट आहा सावथाक थंय जावं शकता. तशें जावचें न्हय हेच्या खातीर सगळ्या जाणांनी वावरचें आसता. आतां मायकल लोबोन एश्युरन्स दिल्लेले आसा तांकां की 15 जाणांची एक टीम घेवन आमी CMA कडेन उलोवया आनी CMA कडल्यान आमी एश्युरन्स घेवया की एक लेटर धाडून कोर्टाक सांगचें अशें की सद्या ही कारवाई स्थगीत करची. कारण संदीप कामुलकर, मनीष परब and शिवानी सांगेलकर for Goa 365. We shall slip into a short break. Stay with us. Welcome back. In a twist ahead of the 2024 Lok Sabha elections, seat-sharing talks among opposition parties have hit a roadblock. The Samajwadi Party has thrown a challenging condition at the Congress in Uttar Pradesh, which raises the question, will this affect the India bloc's united front in the upcoming polls? As opposition parties geared up to challenge the Bharatiya Janata Party in the 2024 Lok Sabha elections, the Congress and its alliance partners faced a setback in seat-sharing talks. The Samajwadi Party, a crucial player, has presented a condition to the Congress for its support in Uttar Pradesh. The Samajwadi Party is open to allowing the Congress to contest on 15 of the 80 Lok Sabha seats in Uttar Pradesh. This marks a significant departure from the 2019 Lok Sabha polls when the Congress won just one seat in the state. In a gesture of courtesy in 2019, Samajwadi refrained from contesting in Amethi and Raebareli. However, this time around, the Samajwadi Party is taking a firm stance, offering 15 seats to the Congress and insisting that the alliance stands firm on this arrangement. The ball is now in the Congress's court and the response is eagerly awaited. SP Chief Akhilesh Yadav's decision to join the ongoing Bharat Jodo Nyay Yatra led by Rahul Gandhi is also contingent upon the Congress's acceptance of the seat-sharing offer. अभी बातचीत चल रही है, कई दौर में बातचीत हो चुकी है, कई सूचियां उधर से आई, सूची इधर से भी गई. जिस समय सीटों का बंटवारा हो जाएगा, समाजवादी पार्टी उनके न्याय यात्रा में शामिल हो जाएगी. With Mamata Banerjee in Bengal and AAP's Bhagwant Mann in Punjab rebuffing Congress in terms of seat sharing, maintaining the Samajwadi Party's support becomes crucial. Sources suggest that the party may reconsider its position within the India bloc if the Congress demands more seats than offered 15. The opposition's unity hangs in the balance as seat-sharing complexities unfold. Subhashish Govekar and Shivani Sangelkar for Goa 365. We shall take a short break. Stay with us.
Welcome back. And now for the weather. The wave of hot weather we had this weekend has subsided. Temperatures were forecast to touch 36 degrees Celsius, but the hottest value we saw was 33.5 degrees Celsius in Panjim. This week we are looking at some improvements in the weather with winds bringing cool air and clear sunny skies. Here's more. For Tuesday, skies remain clear and a fresh breeze blows in from the west. Temperatures are expected to taper off at around 34 in the afternoon. There isn't much cause for concern here, but even so, it would be advisable to stay indoors over the noon between 12 and 3 and stay hydrated. The low is forecast as 23, a little higher than what we've been registering over the past few weeks. This is to be expected, especially since we're approaching the summer months. Expect to see the low go up a few more degrees in the days to come. Temperatures return to normal following hotter than normal Sunday. Cool winds, clear skies return this week. Maximum and minimum temperatures on Tuesday, 34 degrees Celsius and 23 degrees Celsius respectively. Fog likely at a few places, commuters to stay alert. No warnings issued for boat owners near Goa coast. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we've come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe, and keep watching Goa 365.